मैं हंगा येला पळय ते किद्या लागून येला आमकां जेन्ना लेटरां धाडली आमच्या ग्रुपान त्या लेटरांक लागून आमी येयले लेटराची सरकार नांवां सांगना आनी सरकाराक ताकद ना नांव सांगपाक चोरगी लेटरां जर घेवन सरकार ये हे सांगता सरकारान लेटरां जर सरकाराक नांवां ना जाल्यार लेटरां खंयचे भाशेन दिता तुमी जेन्ना आमकां नांवां कळना तो पर्यंत आमी हांगा जाग्या वयले हालचे ना जाल्यार तुमी लेटरां घेवन आमच्या गांवांत येवं नाका जर लेटरां घेवन कोणूय येत पोलीस सुद्दां आमी बांदून घातल्या शिवाय सोडचे ना सगळीं बायलां लोक आमी मेळावलेचे लोक जमतले आनी बांदून घालतले केन्ना सरकाराक येवन ही लेटर हेका लेटरां घेवन येयल्लो आहा ताका सोडपाक मागीर कितें तें पळोवया आनी जो पर्यंत सरकार आमची नांवां सांगना कोणी लेटरां दिल्यात त्यो तो पर्यंत ह्या जाग्या वयले आमी हालचे ना रात सुद्दां जाल्या जाता हांगाच उपाशी सुद्दां पडले जाता मेलो कितें जालें जाल्यार सरकार जबाबदार ह्या लोकांचेर आनी पुरो सांगले सगळे लोक तुमी एक आसा सगळे लोक आमी मेलावळेचे एक आसा म्हणून आमी हांगा पावल्ले आसा तुमी आतां कितलीशी लेटरां तुमकां येयल्या आयज आमकां आतां आठ येयल्ली आसा काल आनी ह्यान फुडें कितकी येतली ती आमकां खबर ना म्हटल्यार येता तितके लेटराक आमी कितके येवन येता तितक्याक बांदून घालून थंयतले तुका लेटर येयला म्हाका लेटर येवना म्हणल्यार आमच्या ग्रुपाक येयले म्हणजे म्हाका बी येयले अशें जालें तें तुमी सगळे एक आसा आमी सगळे एक आसा एकल्याक येयले आनी दोगांक येयले हिशोब ना भितर एकल्याक येयले की सगळ्या लोकांक लेटर पावले ते आनी पयली येताले तुमकां लेटर हांगा पयली येता लेटर हेज्या पयली येयल्ली हेज्या पयली येयल्ली दोग दोग जाणांक हाडून हाडून पोलिशेन कितें तरी विचारता कितें केलें आनी कित्या पासून लेटर येता तें आमकां कळना भितरलें आमी कितें मारूंक वचना बस जबरी करूं ना आनी तुमी कित्या पासून लेटर घालता धाडटा ती हें सरकारान आमकां दाखोवन दिवची हें सांगपाक जाय तुमकां फक्त सरकारान तुमी हांगा येयला आमी ताका लागून येयल्या आमकां कित्या पासून लेटर आमकां ती आय आय टी आमच्या गांवान नाका मेळावले तुमी खंय आय आय टी घालात तुमच्या कुयडान व्हरोन घाल नाजाल्यार तुज्या घरान घाल तूं आमकां लागना फक्त नाका ती मेळावले ना आय आय टी घालूं नाका सीएम म्हणटा पूण हे आय आय टी त्याच गांवान जावपाक जाय तुमचे आमी जो पर्यंत आमी हे मेळावेचे लोक जिते आसा हे ग्रुपाक आमी आतां जमन येयल्ले आहा तो पर्यंत सरकाराक आय आय टी घालूंक सीएमाक दिवचे ना आमकां मारून आय आय टी घालची पडटली आमी थंय न्हिदतले त्या जाग्यार आय आय टी घालता त्या जाग्यार आमच्या आमी न्हिदतले तेणी आमचेसून गाडी चोडून आय आय टी घालची पडटली ना जाल्यार आय आय टी कशीच जावपाक दिवचे ना आमच्या सीएम म्हणटा अशें की तुमी चार जाणांची कमिटी काडपाची आनी कमिटीन येवन उलोवपाचे तशें करतले तुमी चार जाणांची कमिटी आमी येयल्या सगळे ग्रुप आमचे लोक मेळावेचे जमलेले आहात तितके लोक येवन आमी उलयतले एक एक अशें आमकां ग्रुपाक येवपाचें ना म्हणून आमी आयज येयल्ले आहात तुमी दोन दोन लेटरां हाडटा चार चार धाडटा त्या परस सगळ्या लोकांक लेटरां धाडलेली बरी तुमी हाडून तुमच्या हितून जाय तितके दवर आमकां आमी रावंक तयार आसा कायदो दाखोवन दवरचे पडटले बेश्टे दवरूंक गावचे ना विनाकारण कितें तरी प्रूफ जाय दवरपाक प्रूफ काडल्या शिवाय तुमकां सरकाराक कशेंच दवरूंक दिवचें ना सरकार कोण आमी सरकार तुमी सरकार न्हू पणजे तुमी गेल्ले पळय तेन्ना सीएमान कितें सांगलें आमी अशें आयकलां की 13 जाणांचे थंय जागो आसा अशें हें खरें आसा तेन्ना सीएम येवन पळोवंक जाय 13 जाणांचो जर जागो आसा आनी जेचे कडेन कितें आसता थोड्या मनशांक पयलींच्या जाणट्यांक कळनाशिल्लें तेंच्यांनी आपली पोटां भरोंक जाय म्हणत थंय जाग्यार वचून उत्पन्न केल्ली आसा ती उत्पन्न केल्या उपरांत आमी सरकारा कडेन आमकां दी म्हणून मागली तर तेजेर सरकारान कांयच प्रूफ करूंक ना आजून ती दिवंक ना काबार करून दिवंक ना आनी थोड्यांक दिल्ली आसा थोड्यांची एक चौदाचो उतारो म्हणून पोस्ट दिल्ली आसा थोड्यांक इनकोर गव्हर्मेंट म्हणून दिल्ली आसा तेजेर म्हणून सरकारान आपले हक्क काडूं ना फक्त करून खा इतकेंच दिल्ले आहा आमकां कायदेशीर करून तेणीन दिवचें आनी मागीर कितें तें करचें तेज्या शिवाय सरकाराक कांयच करून सीएमाक दिवचे ना आमी थंय फक्त 13 जाणांची जागा आसा या आनीक बीन लोकांची जागा आसा तो थंय बसून 13 जाणांची म्हणटा 13 जेन्ना तो मेलावळेन येवन त्या जाग्याचेर पळयतलो तेन्ना ताका 13 काय 26 काय 13 ती कळटली ते बसली आनी ती कागदां पळोवन पळयली म्हणून त्या कागदाचेर ताका कळटा आमकां कळना तेंच्यान बसून कितें करूं येता ते पयशेकार मोठे राजा ते पयशांनी मोठे म्हणत ते आतां लेटरां सुद्दां हे पोलीस घेवन वयता कोण ते तेंकां बरे पयशे वाडटा ते वचता तेंच्या फुड्यान पयशे म्हणून ते लेटरां घेवन वयता नाजाल्यार हे वयचे नासले पयशे शिवाय हेंच चलना हे चलता सगळे पयशांचे
उडला यूथ म्हणून तुम्ही किती करपाक सोदता आता यूथ म्हणून तुम्ही किती करतले तुमचा स्टँड किती असतो आमचा एकूच स्टँड हा आमच्या मिळावली आय आय टी नका किद्या खबर हा कितलीशी गोयात बॅरल लँड असा थंय तुम्ही आय आय टी शिफ्ट करा किद्या आमच्या आमच्या गावांनी तुम्ही पळयत जाल्यार शेतार रोयता लोक काजी आसा आमचे लोकांचे उत्पन्न भरपूर उत्पन्न जाता हांवें एक डायरेक्ट सीएमाक क्वेश्चन केल्लो सर म्हटले सर म्हटले तुम्ही लँड आमकां दिता की आतां म्हटले आमकां फोंड्या लँड दिली आमकां जर जाल्यार आमी ते उत्पन्न कशें करपाची तेन्ना सीएम म्हाका डायरेक्ट म्हणू लागलो तूं हांगा दिशाभूल करूं नाका म्हणू लागलो लोकांक हे सीएमाचे स्टेटमेंट आसले भितर हांव गेल्लो भितर एक्झॅक्ट मिटींगेन कितें जालें तें एक्झॅक्ट मिटींगेन आमकां ते पयलीं आमकां स्क्रिनीर दाखयले प्रोजेक्ट कसो तो आमी तेजे आयकूंक वचना जाल्लें आमकां एकूच थांब म्हणलें की आमकां आय आय टी हांगा नाका म्हणून आनी आमी जावंकूच दिवचे ना मेळ्ळे आय आय टी तुमी आज खंय व्हरा आमी सीएमाक सांगूं सोदता सीएमाची इतले जमणी महाराष्ट्रान थंय व्हरान शिफ्ट कर आय आय टी आमकां ह्या मेळावलीन आय आय टी नाका आनी जर तुका करपाची आसा म्हणटा आय आय टी आमच्या मेळावली सोडून खंय कर आमकां मेळावलीन आय आय टी नाका कितलेशेच गोंयान बॅरर लँड आसा थंय शिफ्ट करा सी आनी दुसरे आयज आमी हांगा वाळपय येयल्ले रिगार्डींग आमच्या गांवच्यो थोड्याशा लोकांक आयज हे दिल्ली आसा लॅटरां काडलेली एक 8 लोकांक दिल्ली आसा तेन्ना आमचो सगळो गांव मेळोन येयल्लो हांगसर आयज तुमी पयशात जाल्यार 4-4 जाणांक अशें करून आमकां लॅटरां काडटा आमच्या गांवांत पयलीं हांव म्हाका सुद्दां काडलेली हेज्या पयलीं पण एका म्हयन्यान आतां लॅटर परत येवपाक स्टार्ट जालें हेचेर गव्हर्मेंटान खंयच्या हेचेर कितें करता तें आमकां कांय खबर ना आतां आमच्या भितर एक आई आशिल्ली तिका थंय काल त्या दीस नाशिल्लीत बट स्टील तिका लॅटर काडला तेंच्यांनी बट कित्याक काडटा कोण तें कांयच खबर ना आनी कोण ती लॅटरां काडटा आनी कित्याक काडटा ती सुद्दां खबर ना कोण घेवन येयला ते सांगता की तुमकां आमी पुलीस सांगता की आमी इलेक्शन रोलार फोन काडल्या जावं गव्हर्मेंटान घातल्या केस बट तुमकां वेरीफाय करपाक कोण तरी जाय तो वेरीफाय कोण करता तुमचो तो मातसो आमकां सांगचो ना जाल्यार आमचो फूल लोक असोच बसून रावतलो हांगात आयज फुडले आनी तुमी आमकां सांगचें म्हटल्यार आतां जे आय आय टीचो इशू आसा पळय सगळे गव्हर्मेंटाक आमी सगळे दिले आमी आमचे कितें म्हणटा तेका डॉक्युमेंट्स सगळे चडशे आमी हे दिला सीएमाक दिले पीएमाक धाडून दिले तेचेर आमकां एकदांच आतां सीएम व्हरता आनी थंय सांगता की बाबा तुमची 4 जाणांची कमिटी काडा जावं आनी तेंचे फुडें आमी उलयता ना आमकां 4 जाणांची नाका आमकां सगळ्या मुळावलीक बसून तूं आमकां सांग थंय आमकां पणजे आपोवं नाका आमच्या लोकांक 4 जाणांक 40 जाणांक थंय यो म्हणू नाका तूं यो मेळावली जाय जाल्यार मिटींग हांव अरेंजमेंट करता आमी लोक भुरगे गांवचे सगळे जाण मिटींग अरेंज करतात तूं फक्त येवपाक राव तूं येवपाचो थंय आनी लोकांक सांगची बाबा आय आय टीचें कितें बॅनिफीट आनी कितें हें तें आमकां सांगनासतना तुमी थंय आय आय टीचे सगळे डॉक्युमेंट करता आनी दवरता कित्याक म्हणून करता तुमी जर तर तुमी बरे प्रोजेक्ट घेवन जाल्यार बरेंच दाखयात मरे आमकां लोकांक चोरून कित्याक म्हणून करता इतलें आमी कितें आनी ही आई भाई तिका आतां लॅटर काडला तेंच्यांनी कितें म्हणून काडला कित्याकूच ना तेंच्या हाका हांव म्हशी म्हाजे बघता दूद काडटा आनी हांव विकता तितले गुळयले व्हरून आई तूं आय आय टी येता पळय ते प्रोजेक्ट तुमच्या घरा थंय घरां आसा आमची कितली घरां तुमची थंय आमची 5 घरां आसा तुमकां सांगलेले बी तुमची घरां सोडटलो आनी की लॅटर बी केल्ले ना तशें कांय करूं ना घरां सोडटा म्हणून फाटल्या मिटींगीक तेन्ना सांगलेलें कांय दिवन आसलें तुमकां ना आनी तूं हे मिटींगे खंय आसा नासली खंयच ना तुका तरी लॅटर येयला दाखय पळय लॅटर मातशें लॅटर दाखय मातशें
आता तुम्ही पहिला असलेले ती खोय नसताना तिका लेटरा काढता ते कित्याक म्हणून काढता आणि कोण काढता नाव दिता ती कळना आमकां. आता आम्ही गव्हर्नमेंटा कडेन मागता आणि आमच्या पुलीस प्रशासना कडेन सुद्धा मागता की आमकां ते कोण दिता पळय नावां आमची जावं आमच्या गांवीवाल्यांची तेका हाडून आमच्या फुड्यान उबो करात. आम्ही तेका विचारता आमकांय बी कळपाक जाय कोण आतां हांगसर येवन हे करता तो कोण नावां दिता जे आमची लोकांची बेश्टी आणि आम्ही खंयच्यान वायलेट केला इतले वायलन्स केला ते बी आमकां कळपाक जाय. आतां आम्ही येते एकट्या दोघां लेटरां काढली म्हणून आम्ही येऊ शकना. कोण येणारे आहात न हे सरकारा खे नाव ना तर सरकार ते खे जाणार हे हंगा बसल्या त्यांना सांगितलं सांगू ही लेटरां घेऊन कोण येतात न त्यांना नाव घे आणि त्या मनशांक घे आणि आमच्याकडे येऊ सांग. आम्ही हंगा परत येऊची ना त्यांना हंगा आमच्याकडे घेऊन येऊ सांग आणि त्यांचे आम्ही किती केला खून केला त्यांची चोरी केल्या का किती केला ते त्यांना आम्ही विचारता. आमकां एकट्या एकट्या लेटर काढू नका. आम्ही सगळो लोक एकूच आहात आणि एकाचीच आमची धर्तरी न्हू ही सगळ्या लोकांची ही धर्तरी ती. आज पुर्तुगेज टायमासून आमकां सरकार जाला त्या सरकारान आमकां हे आयज पसून आमच्यो पिळग्यो गेल्यो दोन तिनांनी हे आतां आमची तिसरी पिळगी तेच पिळगेक आमी हे धर्तरेक कश्ट करता. आतां आमी शेतां केल्या भाटां केल्या सगळीं केल्या आनी ती तर तूं कोण सरकार आतां जो खावंक येयला न्हू ताका आमचे कडेन घेवन ये हांगासर आनी ताचें नांव सांग आनी त्या सरकारान कितें तें केलां आमी न्हू तें ताका सांगू सांग आनी आमी कांय सांगना हांकां उलय आपूण जी आनी उलयची न्ही.